आज गोवा 365 तुमकां दाखयता की बेतूल हांगा जे ONGCची जी जेटी आसा ही कशी हांगा जेटी येता ते तुमकां आमी आज दाखयतात. हांगा जर ही जर फ्लोटींग जेटी येयली जाल्यार हांगा खुबश्या लोकांक त्रास जातले आनीक हे त्रास जावचे न्हू म्हण हेचे पयलीं सुद्दां जो पयलींचो डेप्टी CM आसा बाबू कवळेकर हेचे कडेन हांगा मागणी बी घातली, पूण त्या टायमार ते काही काम बंद उरलें, पूण आतां ती चालू जाले कडेन आसा. आमी एक वटेन सागरमालाचो प्रोजेक्ट येता म्हणटात वो आवट जाता थंय आसा. हांगा जेटीचें काम स्टार्ट जालें म्हणटरेक हांगा लोकांक कांय कळना आसतना हांगा कशें काम चालू आसा हें तुमकां आमी दाखयतात. आनी हो जर जालें जाल्यार हांगा जे ट्रेडिशनल फिशरमॅन आसात, जे कालवो म्हणात, तिसरी म्हणात या जोप म्हणात, हे जे कोण हांगा काडपा आसात हेंचे पोटाचेर खंय तरी हाळ येतलो. आनी त्याच बरोबर जे नुस्तें गोरावपाक कोण कोण येतात तांकांय हांगा खूब त्रास जातलो, तांकां गोरावपाक मेळपाना. म्हणटरेक फाटल्या दिसां त्या स्थानीक लोकांनी सांगलें की आमी हांगा कशेंय येवपा दिवपा ना म्हणून, पूण आज हेजें काम स्टार्ट जालें कडेन आज तुमकां आमी तेंच दाखयतात.